काल सांजचो हांवें मनीस लायल्लो कामाक थंयसर नितळ करपाक एरिया ती तेन्ना ताणें दनपारां अशें 3:30 सुमार अशें बेठीत बांय कितलें अशें उदक आसा म्हण पळोवपाक नदर मारली जाल्यार ती एका गुण्याचेर तो पायथन ताका दिसलो. तेणें म्हाका आफोवन व्हेलो आनी पयल्या बरोबर आमी ताचो फोटो बिटो मारलो आनी हांगासर एक भुरगो आशिल्लो टेरस फेर्नांडीस म्हणून तो पयलीं फोटो बी धरतालो ताका हांवें कॉल केलो. ताणें सांगलें की आतां आपूण तें काम करिना आनी ताणें म्हाका अर्जुनाचो नंबर दिलो. तूं ताका कॉन्टेक्ट कर म्हणून. त्या प्रमाणे हांवें अर्जुनाक मागीर फोन मारलो. तो अर्जून म्हणपाक लागलो की आतां चड लेट जाले 4-4:30 जाले आतां काळूख जातलो तेन्ना आमी फाल्यां पळोवया. त्या प्रमाणे सकाळीं म्हाका अर्जुनान कॉन्टेक्ट केलो आनी हांवें ताका कॉन्टेक्ट केलो आनी ताणें सांगतो आपूण येता म्हणून सांगलो. त्या प्रमाणे तो आयलो बाकी आपल्या टिमीक घेवन आयलो तो आनी ते आज काम करून तो तेंच्यांनी काम भयंकर कश्ट घेतले. आतां तुमी पळयलां आसतलें ताका भोवतेक 2-3 वरां लागलीं काडपाक तो स्टोन गुणो बी फोडपाक. कित्याक तो सोरोप भितर वचून परतो असो रावल्लो तो येना आसलो वडन. तो गुणो ते चिरे आदले बांयचे खूब वर्सां जवळ जवळ 60-70 वर्सां पयलींचे ते चिरे ते फोडून ताका भितर काडून ताका आतां तेंच्यांनी काडला इतले कश्ट करून. एक्चुली तांची स्तुती करपाची अशी इतले कश्ट. आमकां 4:30 कॉल येयलो बिचोले फायर स्टेशनाचेर. हांगासर अस्नोडा सेंट्रलाच्या थंयच्यान डोंगरे वाड्यार म्हणटा थंयसर बांयन हें पडलां म्हणून आनी फॉरेस्टाची थंय टीम थंय आसा म्हणून आमकां सांगिल्लें. सो आमी हांगासर येवन पळयता जाल्यार बांय बरीच खोल म्हणल्यार बरीच खोल म्हाका दिसता 45 to 50 फीट इतली डीप आसली आनी ते डोलीन तो पायथन आसलो. सो आमी रोप बीन सगळे प्रोवायड केले आनी सगळे हार्नस तांकां प्रोवायड केल्या उपरांत ते फॉरेस्टाची जी टीम आसली ते भितर देंवले आनी तेंच्यांनी ताका काडपाक केलो. पूण जवळ जवळ 2-2.5 वरां ते काडपाक ट्राय करची पडली तांकां. ते शेणे बिणे घेवन तो ढोल तेंची फोडची पडली. ताची इतलो प्रयत्न केल्या उपरांत तेंच्यांनी तो सुखरूप भायर काडलो. आता सेफली पायथन भायर आसा. सेफली पायथन भायर काडला आनी तो फॉरेस्टाच्या स्वाधीनच आहा तो. ओके. तुमची फॉरेस्ट टिमीची तुमची नांवां फायरीची? आमची हांव लिडींग फायर फायटर विठ्ठल गांवकर, ड्रायव्हर ऑपरेटर गौरेश मांद्रेकार, मागीर फायर फायटर रुपेश पळ, संदीप गांवस, आशिश मोर्लेकर आनी संजय उसपकर हे आमच्या बरोबर आसले. आनी फॉरेस्टाची टीम तांकां फॉरेस्टाची टीम आसली. तुजें नांव सांग. म्हजें नांव विनल पर्रीकर. आमी पळयलां की एक पायथन जो आसा हो 70-80 फुटाचे हेचेर डीप खोला बायन पायथन मेवलेलो आसा. एकदां कितें जाल्लें, कितें कॉल येयलो तुमकां? तो आमकां कॉल येयलो की सोरोप आसा बायन पडला, वयर येवन रावला, भितर उदकाच्या हेजेर वयर येवन रावला. आमी सोमतेच ऑफिसानसून येयले आनी हांगा येवन पयलें कशें कितें आहा तें. पळयत जाल्यार बायन वयर येवन रावलेलो आहा सोरोप. आमी सोमतोच फायर फायटराक फोन केलो फायर फोर्साक आनी तांकां आपयलो. तेंच्या हेल्पान आमी काडलो सोरोप, रेस्क्यू केलो. कितलो लांब आसलो? मिटर वयर आसलो, मिटरा वयर आसलो. मिटराचेर वयर आसलो. आमी पळयलां की खूब बरोचसो वेळ जाल्लो काडपाक. म्हणजे कितें त्रास जाले जेन्ना तूं पळयलां की एज अ हिरोचें काम केलें तुवें सारको भितर देंवन बीन तुजो वांगडी दोगूय भितर देंवन ताका काडलो. कितें भितर काडटना कितलो त्रास जातालो? सोरोप चिऱ्या भितर गेल्लो आनी भितर कळून नासलो. तेजी इल्ली शेपडी भायर आसली हाती कडेन. सो आमकां ते आख्खो 2 चिरे फोडचे पडले आनी ते फोडून सोरोप भायर काडला. सद्या सेफली भायर काडलेलो आसा. आतां रेस्क्यू खंय जातलो? रिलीज खंय जातलो? रिलीज लागींच्या फॉरेस्ट एरिया. फॉरेस्ट एरियेन जातलो. ओके. तेच्या वांगडा आमी पळयलां की तूंय भितर देंवलेलोय. भितर देंवतना कितें सिट्युएशन आसलें, कसो जाल्लें सगळें? म्हणजे एकल्या कडेन तो पॉसिबल नासलो. भितून ज्या हितून तो कसो बुरकान आसलो तितून पॉसिबल नासलो तो काडपा सारको. सो तेज्या खातीर म्हाका देंवचो पडलो भितून. सो दोगां हें करून आमचे फायर फायटर सगळे मेळोन आमी ताका सुरक्षीत काडलो भायर, रेस्क्यू केलो. हय रेस्क्यू केलो. हय आतां ताका बऱ्या जाग्यार आमी रिलीज करतले. येस. परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या पावले आसा. आमी सध्या पावले आसा अस्नोडा डोंगरी वाडो ह्या गांवान अशी खबर कळल्या की एक 60-70 फूट जी बाय आसा ते रेजिडेंटल जी बाय आसा त्या बायन एक पायथन जो आसा हो पडलेलो. ओनरान तुरंत जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे मनीस आसा तांकां कळयले. तेंच्यांनी फोन केलो फायर डिपार्टमेंटाक. बिचोले फायर टीम हांगासर रोखडीच घटनास्थळी पावली. त्याच प्रमाणे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची जी टीम आसा ती हांगासर घटनास्थळी पावली. दोगांच्या कॉर्डिनेशनान जे
बायन जो पायथन पडलेलो आसा ताका अखेरेक रेस्क्यू केल्ले आसा. पूण हे रेस्क्यू करतना बरोसो तांकां अडचण येवपाक लागली, कित्याक बांय जी आसा ही भरपूर खोल आसली आनी वाट जी आसा सारकी एक्सेस वाट ना, सारकी झाडां बिडां सायडीक आसात आनी त्या कारणान लागून तांकां भरपूरसो त्रास जावंक लागलो. पूण अखेरेक 2 ते 2.5 वरां जे आसा इतले कश्ट करून जे फॉरेस्टाचे दोग जाण जे कर्मचारी जे स्टाफ आसा ते बायन देंवन ते पायथनाक सध्या रेस्क्यू केलो आसा. पायथन जो आसा पळय तो सारको भितर आसलो, कित्याक बांय जी आसा ही ओल्ड बांय आसा, खूब वर्सां पयलींची बांय आसा आनी तेजे फातर जे आसा इतले घट फातर आसात आनी त्या एका फातराचे जो होल आसा तेतूंतल्यान जो पायथन आसा पळय तो अर्दो भितर आसलो आनी भितर आसून तो अर्दो जो आसा ताजे फेसिंग जे आसले हे लेफ्ट सायडीक आसले. त्या कारणान लागून तो फूल दिसनासलो. शेपडेचो कुडको जो आसा हो तो फक्त पायथनाचो दिसण्याक येतालो. ह्या कारणान लागून तांकां भरपूर त्रास जावंक लागले. तेंच्यांनी बाकीचे जे साहित्य तेंचे आसा हातोडी शेणे वगैरे ते सगळे घेवन जे आसा पळय ते सकलां देंवले आनी आतां ऑलमोस्ट काळोख जाल्लो आसा. 2 ती 2.5 वरां जाल्ले आसा आनी अखेरेक त्या पायथनाक तेंच्यांनी सेफली भायर काडलो आनी रेस्क्यू केल्लो आसा. आतां आमी थेट जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया. बिचोलीम जे फायर टीम येयलेली आसा व त्याच प्रमाणे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस येयले आसा. ज्या ओनराचे बायन जो पायथन जो पडलेलो आसा आमी त्याच्या कडल्यान जाणून घेवया की एक्झॅक्ट पायथन जो आसा हो केन्ना पडलो, कितें जालें, तुवें कितल्यांक फोन मारले आनी कशा तरेन ताका सेफली भायर काडलो आसा पळय. दोनूय टिमी कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करूया. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत जो पायथन जो आसा हो बायन पडलो त्याच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत रावत तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, अस्नोडच्यान.